गावचे ग्रामस्थ जमल्या आज कोमुलताजीची जनरल बॉडी मीटिंग आशिल्ली अंडर द लीडरशिप ऑफ गिरीश नंदकिशोर विसगांवकर, सुरेश मधुकर परब आणि प्रथमेश पुंडलिक प्रभू हांची सगळ्यांची आज मीटिंग आशिल्ली हांगा. आज जनरल बॉडीक तांणी डिसायड केला जयेश प्रभू हांचे सगळ्यांची कमिटीची आज मीटिंग आशिल्ली आणि जनरल बॉडी कित्याक आपयले गावचे कल्याण करपाक किंवा गावचे बरे करपाक न्ही. मित्तल कॅसिनोचो ओनर जाका मोल्या खंय तरी ताचेर इबा केस रजिस्टर जाल्ली गिफ्ट सापडिले तो मित्तल हांगा 42,000 जमीन खंय त्या मित्तलाक दितात हांगा. म्हणजे गांव जो पळय गांव सुशेगाद आसा उजगांव हे कोमुलताजीचो प्रेसिडेंट आणि हो एटर्नी ह्या गांवान मित्तलाक हाडटात कॅसिनोवाल्याक. कित्याक हाडटात जाल्यार हे आदिनाथांचे खंय देवूळ बांदून दिता. हांव इतलेंच विचारता आज अख्खे गोंय उठला दिल्लीकार नाका म्हणून आणि आम्ही स्वता हे गांवकार हे जागेचे राखणदार आज हे दिल्लीकारांक उजगांव हाडटात. हे कमिटीचे दोग-तीग जाण सामके व्हडलेशे RSS हातून आसात मरे. तुम्ही आता इन्क्वायरी करात. हेच तुमचे ते हेच व्हडले लोकांच्या हाजेर रेडी मारून दाखयता आणि तुम्ही स्वता बीफ उजगांव हाडपाक सोदता. ती जमीन आसा ती जमीन दुसऱ्या कोणाक दिवंक मेळपाना एक्सेप्ट गांवच्या लोकांक सोडून. गांवच्या लोकांक आमचे गोंयकार भुरगे कितलेशे बेकार आसा, आमचे उजगांवचे भुरगे कितलेशे बेकार आसा, इंटरेस्टेड आसा. ते म्हणटा आमी थंय कोंबडे फॅक्टरी घालता आनी कितें घालता आनी थंय आमी खंय पडीक जमीन आहा थंय शेतवून काडटा. पूण ही कोमुलदाद आमकां दिवंक तयार ना. कुंडील का कोण ती लिजार दिल्ली परत आणि मायकल त्या ती लिजार दिली त्यांचे आता 149 ओनर म्हणून नाव येयला. लिजार दिल्ले नाव कशें येवपाक शकता. मे बी हेंचो कितें तरी भितर इन्वॉल्वमेंट कितें तरी आसतलो. हियरिंगाक वचप ना एक्स पार्टीच्या फेवरान केस जावप हेजी इन्क्वायरी जावपाक व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा हांगा. आयज आमी तेंचे पळयले जांकां चलोंक जायना ते आयज हांगा येयले. म्हणजे तांकां फोर्सान हाडटा ते उजगांवकर. हे उजगांवकर न्हू बाकीचे म्हणजे गिरीश उजगांवकर. कित्याक गिरीश उजगांवकरान हे जे कर्म केला न्हू हें सामकें डेंजर केलां. जेणे करून तेणी दिल्लीवाल्याक ही सगळी जमीन दिल्या आनी ही आमी करूंक दिवचे ना. आमी तेंचे कडेन विशय असो मांडला की तुमी जी भायल्यांक दिता जे दिल्लीवाल्यांक जी जमीन दिता ती दिवं नाका. आनी तेंच्यांनी विशय कसो केला की आमी देवूळ बांदता म्हणून. रायट तुमी देवूळ बांदा. आमचो बी देव तो आदिनाथ देवस्थान हे आमचें आहा. आमकां बी आमचें देवूळ जाल्लें जाय. 48,000 सराउंडिंग 217 आणि 216 सर्वे नंबर आसा तो तेणी एनक्रोच केला. कोमुलदाद ही कोणाच्या बापायली न्हू जाय ते घाटी खंयचे येता मित्तल शर्मा वर्मा आनी आपणाक जाय ते हे करता म्हणून आमी काल मंटपान गेले. तेंची जनरल बॉडी मिटींग जाताली. आमकां सगळ्या लोकांक भायर घातले आनी ते लोक केले पुलीस हाडले आनी भितर तेंच्यांनी रेजोल्युशन पास करून घेतले. पूण त्यांच्या रेजोल्युशनाक हे आमच्या गांवच्या सगळ्या लोकांचो ओपोज आसा. कारण कोमुलदाद ही फक्त गांवच्या लोकांक मेळचा. कोण बेकार आसा भुरगे कोण आनी धंदो करूंक सोदता कोण आनी कितें फीश फार्मींग कोण डेरी फार्मींग कोण पोल्ट्री फार्मींग करूंक सोदता आनी कितें कोण शेत करपाक सोदता कोण कुळागर माड एक्सेट्रा तांकां मेळपाक म्हणून एक काडटा आनी भायल्या लोकांक दिता. कारण आमच्या लोकां कडल्यान आमच्या गांवच्या लोकां कडल्यान हांकां कमिशन मेळना. हांकां हे भायले दिल्लीचे शर्मा वर्मा आसा तेंचे कडल्यान कमिशन मेळटा. तशेंच आनी एक तुमकां सांगता हांव ते आश्रम आसा गौसेवा म्हणून तुम्ही जाणा आसतले सगळे तेजे कडेन 1 लाख स्क्वेअर मिटर कोमुलदाद जागो आसा. तेणी हो कोणालो म्हणून म्हणजे खंयच्या कुस्तार म्हणून 1 लाख स्क्वेअर मिटर हे जागो हे केला न्ही ताका आमची बॉडी शामील आसा. त्याच्या लागून आमी ही सभा ह्याच लागून आपयल्या की हेंच्यांनी कितें हो निर्णय घेतला रेजोल्युशन पास केला ताका आमचो हो खर विरोध आसतलो. गोंयांत सध्या कितें चल्ला ते पणजे मडगांव फोंडे हांगा थंय सगळे दिल्लीकार आनी खंयचे मारवाडी आनी कोण सगळ्यांनी जमनी घेवन बळकून दवरले आसा आनी गोंयकार आयज सोदचे पडटा. उजगांव सारकेलो गांव आसता म्हाका अजून तोय बी ऑलमोस्ट तसोच जाल्लो आसा. तिस्कार हांगा तो पळयत जाल्यार उजगांवचो आपण वडाकडलो आनी बाकी वाड्यावयलो वाठार आहा तो अजून म्हाज्या हिसपान तो अजून खंय स्थिर आसा. म्हणजे अजून आमी गोंयकार हांगा पळोवंक मेळटा आनी आमचे जे गांवचे लोक आसा ते हांगा पळोवंक मेळटा. पूण हे जे वेव्हार सध्या चल्ल्या ते जर म्हाका दिसता अशें कायम उरत
जाल्यार मात आय थिंक ते बी आमकां पळोवंक मेळचें ना आनी ते जमनी घेवन हांगासर ते इतले स्थायीक जातले आनी आमी हांगासर घाटी कशें रावचे पडटले. 12 वांगड्याचो गांव पयलीं हांगासर 12 जाण म्हणटाले. ह्या 12 जाणांचें नांव हेंच्यांनी काडून उडयलें. वडाकडे गेले, उजगांव गेले, पण आतां 12 जाण कोणूच म्हणना. एक्चुअली पयलीं ते 12 वांगडे ते बसताले, चडशे विशय हांगाच मांडटाले. ज्या जाग्यार क्रेसीची गॅरेजी कडेन वचपाक रस्तो आसा पळय तेच्या मातशे आयल्यान आयज तो जागो ना. कोमुदात कॅनॉट ट्रान्सफर ऑर सेल जाल्यार आयज सेल डीड मारता हे कोमुदाच्या झेटरनी कोण आहा पळय ते सेल डीड मारता आनी जमीन विकता. हे ते व्हडले फ्रॉड. हे फ्रॉड कित्याक लागून जाला? आमी ओगी रावल्या म्हणून. आमी ओगीत कितले पर्यंत रावतले? आयज सर्वे चेंज केल्या, फाल्यां थंय जी जमीन विकल्या पळय तांकां कोणा मित्तल म्हणून कोणा दिल्या ते सर्वे नंबरान जे आतां कोणाची घरां येता कितें येता कोणाक कांय खबर ना की देवूळ येता कितें येता तें. पूण फाल्यां जर आमच्या वाड्याचे वाडेच वेळ विकतले कित्याक लागून? तुमची जमीनूच म्हणटले आमची ती, तेन्ना कितें करतले? तेजें काडलां मरे, म्हाका कित्याक पडलां तेजें काडूं? हे जर केलें जाय जाल्यार आख्खो गांव आमी उडावन बसतले आनी मागीर कपलार हात धरून रडपाची पाळी येतली. आयजूच जागे जावपाक जाय. आर्टिकल 317 म्हणटा कोमुलदाद जी जमीन आसा ती आफ्राम्यांत म्हणून ऑलरेडी आमकां दिल्लो आसा. आयज प्रत्येक सर्वे नंबरान तेंच्यांनी कितें केलां? आख्खी चडांत चड जमीन जी आहा ती बामणांची आहा, बामणाची नांवां लागलेली आसात. कशी? 12 वांगड्यांक जर जमीन वांटलेली आहे तेन्ना तांकां जो अधिकार दिल्लो जायत जाल्यार 12 वांगड्यांची नांवां गेली खंय? त्यांच्या हक्काची जमीन गेली खंय? आयज बामणूच आसा उजगांवान आनी आमी आसा ते कोण? The voice for coin.